ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास कर्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पदवीदार देवा तूं आदी आसलोय आतां आसाय आनी सदांकाळ तुजी पदवी हाती घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा परत हो वेळ तुवें आमकां दिलाय तुजें उतर आयकुवच्या खातीर. तुज्या पांयां तळा तुज्या हजरपणांत तुजें उतर आयकुवच्यात चड वेळ दिता आसतना सोम्या आमी सुरक्षीत संवसारांत आमी खंय सुरक्षीत ना. बगार तुज्या पांयां तळा तुज्या उतरांत आमी सुरक्षीत जावन आसा. तुजी ती झर त्या आत्म्याची झर वाळटा आसतना ती आमच्या काळजांत ती उमाळटा आसतना सोम्या ती केदींच सुखानात आसली झर तुवें आमकां आयकोवचे भाग फोव केलाय. मात्र न्ही ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतनाच सोम्या हो संतोष क्रिस्ता सवे रावचो संतोष तुवें दिलाय. तसो संतोष परत आमी जोडूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. सगळीं एक घडी मौन रावा आनी आपले सगळे दोळे धांपा आनी एक नियाळ करया एक घडीभर त्या कुर्सार जेजू उमकोळून आसलो त्या 3 केळ्यांचेर आनी त्या 3 केळ्यांचेर तो उमकोळून आसतना जेजून ती म्हणली उतरां आमच्या मनांत आमी हाडया. ಆಗ ಯೇಸು ಪಿತನೇ ಇವರನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿ ತಾವೇನು ಮಾಡುತ್ತಿರುವರೆಂದು ಇವರು ಅರಿಯರು. ಪಿತನೇ ಇವರನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿ. सगळे दोळे उक्ते करया. लोकांचो शुभ वर्तमान आवा स्वर 23 ओळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 4 आमी आयकून घेवया. लूक 23:33-34. खट्टे नावाचे सुवात एक पावतस थंय जेसूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या 2 अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेसू म्हणालो बापा तांकां बक्षी बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेणान ते कितें करतात ते नेणांत. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे समेस्त सवे आसो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सकाळीं जावन जिविताची झर आमी आयकोन आसा. आज मात्र गी हांगासर कोण येवन आसात पळय हर एकली जिविताची झर वाळची झर आमी आयकोन आसा आनी ती झर वाळोनूच आसा. आमी उदकाच्या लोटांत आसा ह्या वाळच्या झरींत आसा. वाळची झर आसा वय मू ती केदींच सुकना. आनी वाळची झर कोण जेजू जावन आसा ती झर वाळची झर. आनी कोणा लागीं जेजू आसा तो केदींच सुकना. कोणा लागीं जेजू आसा देवाचे उतार आसा आनी सोम्याच्या पांयां तळा कोण आसा तो केदींच सुकना कंगाल जायना निराश जायना खंती ती उरना. देवान सांगलां गिना आयचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां हांगा आसल्या सगळ्यांक आयचो दीस पडतो ग्रास आसा गिना. आयचो घाल्या फाल्यांचो आसा परवांचो आसा तर आमकां खंत आसा पळया न्ही. त्या सुकण्या जानवरांक जाल्यार फाल्यांचे म्हण तांकां कांय ना आयचो दीस मात फाल्यां उठल्यार ती परतून येतात. पूण आमकां तशें न्ही मोगाच्या भावा म्हणून कित्याक म्हळ्यार ही झर आसा पळया ही आमकां सदांच ददोश करता. कितें करता ददोश करता. देखून आतां आमी आयकोंक वचोंक आसा सकाळीं आमी आयकल्या जिविताची झर वय मू. पूण आतां आनी थोडी झरी उरल्यात. आतां खाली देवाचे उतार आमी आयकता वय मू ते आमकां आमचे तावन कितें तरी भायर येजे गिनाका. आतां आमी आयकलें पळय जेजू त्या 3 केळ्यांचेर उमकळ्ळो आसा सगळ्यांनी ताका त्या कुर्सार खेळयला वय मू. दोगा सोरां मदें तो त्या भुमीर आनी आकाशा मदें उमकळ्ळो आसतना पळय जेजून कितें म्हण केलें की समाधान ताका मेळ्ळें की ना. त्या दुखीन त्या कश्टान मरणाच्या वेळार बापा ते कितें करतात म्हण ते नेणान तांकां बक्षी. कित्याक हें बक्षिल्ल्या वरवीं जेजू बापाच्या उजव्या बसलो की ना. आज हें उतर आमचें थंय खरें जायचें. हें उतर आमचें थंय जिवीत जायचें. देखून पळय आनी आतां बोक्सणाची जर
जेजूच्या दयाळाची जर आणि सकाळी आम्ही ऐकला सोम्याच्या कुरप्याची जर आमचे थंय वाळत जाई. कोणा थंय वाळत जाई? म्हजे थंय ती वाळत जाई. तयार आसात गे ऐकूंक? पळया देवाचे उतर कितें म्हणटा पळया. आमी आतां शिकोण ऐकूंक आसा न्ही गी. पळया देवाच्या उतरांची शिकोण ऐकूया आमी. इजाया आवाजवर 1:10. आयजाया चॅप्टर 1:10 आमी ऐकूया. सोदोमाच्या फुडाऱ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर ऐका. गोमोराच्या लोकांनो, आमच्या देवाच्या शिकवणेक कान दिया. आता हांगा सोदोमाचे कोणी नात, गोमोराचे कोणी नात, पूण हांगा पुनरुसकलो आसा. कोण? हांव पुनरुस, म्हाका म्हज्या एड्रेसार पुनरुत, हांव पुनरुसकलो आसा. आता तुम्ही सगळी खंयच्या खंयच्या गांवांत आयिल्ली सगळी आसात की ना? तुम्ही सगळ्या खंयच्या खंयच्या गांवांत तुमकां वता, तुमच्या गांवांचें नांव इतल्या गांवची येवन हांगा येवन या पुरारुरांत आज आमी एकठांय जाल्या ना. पूण आतां आमी पुनारूर हांगा ह्या जाग्यार आसा. आमकां देवाचें उतर, देवाच्या शिकोण कितें परत आमी ऐकूया. सोदोमाच्या फुडाऱ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर ऐका. गोमोराच्या लोकांनो, आमच्या देवाच्या शिकवणेक कान दिया. आमच्या देवाच्या शिकोणेक कान दिया. आमचो देव कोण? जेजू मोजो देव, जेजू मोजो देव. म्हाका सांगा दिता जेजू मोजो देव. कष्टा दुखान पावता जेजू मोजो देव. वायटांत हांव निवारता जेजू. कोणी कश्टांत आसात, वायटांत आसात, पिडेंत आसात आनी कितें खंती बेजारांत आसात, तुम्ही जेजूच्या पांयां आसात पळय. आमच्या देवाचे म्हणजे जेजूची शिकोण तुम्ही ऐकतात पळय, तुमचे कश्ट, तुमचे दूख, तुमची खंत कांयच उरची ना. हे 100% मगाच्या भावा भयणो कांयच दूख उरची ना. कोणी एकलो मेलो जाल्यार आमी दुकांत आसा, मेल्लो दुकांत आसा. मेल्लो संतोशान जेजूसाची गेलो, हांव येतलो आनी म्हजे सवय ताका आपूण व्हरतलो. केदाळा हांव हर एकच्या शिकोण्यान तुमकां जागृत दिता. कोण जेजू सवय आसा, जेजूच्या पांयां तळ आसा, तो सुरक्षीत आसा. मनशांनी कितें चिंतचें, ओ तो गेलो गी, मेलो गी, ओ खंय ना. मोगाच्या भावा भयणो हें सत जावन आसा. तुका आनी म्हाका एक दीस वसोंक आसा की ना? जर हे आमकां पयलें कळ्ळी जायचें, हें कळ्ळी जाल्यार मागीर आमकां संवसाराचे सड्ड आमकां गरजेचो म्हूण बघना. हांव केदाळ तुमकां सांगता. देखून मोगाच्या भावा भयणो ही सोम्याची शिकोण आनी ह्या सोम्याच्या शिकोणेर असो संतोष. किर्तन 119 वळो 111 वास. शाम 119 111 111 ऐकूया. तुजी शिकोण म्हजे सासणाचें दायज, कित्याक ती म्हज्या काळजाचो संतोष. पळया, तुजी शिकोण म्हजे सासणाचें दायज. आतां आमी आयकून जी शिकोण आसा पळय, हे क्षणीक दायज न्हय, क्षणीक दायजाची शिकोण न्हय, हे सासणाच्या दायजाची शिकोण. आनी ती म्हज्या काळजाचो संतोष. पळया, ती म्हज्या काळजाचो संतोष. ते खंतर आसा न्ही गी. तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू, तूं म्हज्या जिणयेचो आधार जेजू. तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू, तूं म्हज्या जिणयेचो आधार जेजू. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका चलयताय. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो. जेजू मोगाचो, जेजू सर्वांचो, जेजू मोगाचो, जेजू सर्वांचो. तूं म्हज्या जिवाचो आराम जेजू, तूं म्हजो जियेवचो उद्देश जेजू. तूं म्हज्या जिवाचो आराम जेजू, तूं म्हज्या जिवेवचो उद्देश जेजू. कोरपा तूं दिताय, जियोंक शिकयताय, जणवायेन भरताय, काकूळ दाखयताय. कोरपा तूं दिताय, जियोंक शिकयताय, जणवायेन भरताय, काकूळ दाखयताय. तो काकूळ दाखयता की ना, जाणव्यान भरता की ना, जियोंक तो शिकयता की ना. सगळ्या संवसारार कसलें विघ्न आसूं दीत, कसलें झुजां आसूं दीत, मोगाच्या भावा भयणो आमी भिवची गरज आसा. जेजूच्या पांयां तळ आसताय जाल्यार जेजू तुका जियोंक शिकयता. एक वाट बंद जाल्यार 10 वाटो तुका तो उक्ती शकता ताका आसा की ना. आज वो विश्वास तुका आनी म्हाका आसूंक जाय.
मनीस कितलो निराश जाता जाणान की ओ म्हाका थंय तशें जालें अशें जालें म्हाका ती निराशपणूच बघना कित्याक बघना हें शाश्वीत न्हय म्हणून हें तुका म्हाका कळीत जाल्यार मात्र तो म्हणूंक शकता आनी संवसार आमकां शाश्वीत न्हय पूण स्वामी शाश्वीत म्हणून त्या भावा खंतार म्हणलें न्ही की हांव तुजे हशी आशा येता म्हणटा वय मू ही आशा तुमकां आसा की आनी ही आशा धरतल्यांक संवसाराची आशा मागीर खंयचीच आसना देखून पळया न्ही गे मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आयकुया धर्मताची कृत्यां आवास्वर 2:20-8 पळया तो एक वाट आमकां दाखयता म्हणटा देवाचें उतर पळया ॲक्ट 2:28 आयकुया जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय तुजे समोर संतोषान तूं म्हाका दोश पळया जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखव जिविताची वाट जेजू दाखोवन दिता आनी तूं म्हाका संतोषान दादोशी करतलो दादोश करतलो पळया न्ही जिविताची वाट तुका जियोंक वाट ना जेजू दाखयता वाट जिविताची हांवच वाट म्हळा कोणें जेजू म्हणटा जॉन 14:6 हांवच सत आनी वाट आनी जिवीत म्हणटा जेजू ऐका जॉन 14:6 जेसून ताका जाप दिली आं. हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक पळया जायना. म्हज्या शिवाय गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना जर कोणी जेजूच्या नांवान जेजू थंय आसात तांणी भिवची गरज आसा सकाळीच्या शिकवण तुमी आयकलां आमी जर जेजू सवे आसा आमकां मागीर खंयचेच आमकां गुलामपण ना मोगाच्या भाव ह्या संवसारान जियेतना जर जेजूक वळखताय जाल्यार तुवें मागीर दुसरें कांयच वळखुची गरज ना सतान आनी आत्म्यान तुका आराधना करूं जाय वय उडो आमी आयकलां एक वेळ येतलो असलो वेळ येतलो त्या वेळार कांयच आसचें ना पूण आसतलो तुजो जेजू तुज्या सांगाता जर तूं जेजूच्या पांयां बसता तुका मागीर खंत आसा वळटा की ना मागीर खंडीत वळटलें थंय वयली ओळ वास थंय वयली ओळ 20 आनी 7 कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो ना पळया कित्याक तूं म्हजो आत्मो आत्मो आज आमी आत्म्याची जर वयमू आमी आत्मो देव आत्मो पळया हांगा कित्याक म्हणटा तुजो आत्मो पाताळान सोडचो पाताळांत हांव सोडचो ना आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोंक सोडचो ना जर विश्वास तूं जेजूचेर दवरताय जर तुका कुसोंक सोडतले खंडीत सोडचो वो बरोवस तुका आसोंक जाय ही खात्री तुका आसोंक जाय म्हजो जेजू म्हाका खंडीत सोडचो ना तर जेजू सवे मात्र आसो संतोष मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू सवे आसा कित्याक फिलिपिकारांक सांपल सांगता न्ही की आवास्वर 4:4 फिलिपियन चॅप्टर 4:4 पळया सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा ಯಾವಾಗಲೂ ಸಂತೋಷಿಸಿರಿ ಕರ್ತನಲ್ಲಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಕರ್ತನಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷಿಸಿರಿ ಸಂತೋಷ ಪಾಡಿರಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಕರ್ತನಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷಿಸಿರಿ ಸಂತೋಷ ಪಾಡಿರಿ ಎಂದು ತಿರುಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಎಂದು ತಿರುಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಎಂದು ತಿರುಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಎಂದು ತಿರುಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಯಾರ್ಯಾರು ಆತನನ್ನು ಅಂಗೀಕರಿಸಿದರೋ ಆತನ ಹೆಸರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟರೋ ಅವರಿಗೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ನಿಜವಾದ ಸಂತೋಷವು ಅವರಿಗೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ನಿಜವಾದ ಸಂತೋಷವು ಉಪರಾಂತ್ ಯಾರ್ಯಾರು ಪ್ರಭುವಿನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿಯೇ ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಮಯವನ್ನು ಕಳೆಯುತ್ತಿರುವರೋ ಅವರಿಗೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ಪರಲೋಕ ಸಂತೋಷವು ಯಾರ್ಯಾರು ಪ್ರಭುವಿನ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಕೈಕೊಂಡು ನಡೆಯುತ್ತಿರುವರೋ ಅವರಿಗೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ಮಹಿಮೆಯ ಸಂತोषವು कितें ऐकलें गी हे खंतार कित्याक मागीर ताळो तो येना थंयच रावयले म्हणजे सोम्या सवे तूं आसाय जाल्यार तुका संतोष ಪರಲೋಕ ಸಂತೋಷ ನಿನ್ನದಾಗುವುದು ಈ ಲೋಕ ನಿನಗೆ ಸಂತೋಷ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯವೇ ಇಲ್ಲ ಅದು ಕೊಟ್ಟರು ಕ್ಷಣಿಕ ಆದರೆ ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಆ ಶಾಂತಿ ನಿರಂತರ शाश्वत असो मोगाच्या भावा भयणीनो देखून आतां आमी आयकुची शिकोवण जावन आसा
जेजू तुझे म्हजे अपराध पुसून काडटा. कितें करता? जेजू म्हजे अपराध म्हजी पातकां सगळीं तो बक्षिता. आतां बक्षिजे जाल्यार कितें जायचे? म्हजे या तुजी पातकां बक्षिजे जाल्यार हांवें आनी तुवें हेरांक बोगसूंक आसा, हेरांक दयाळे दाखोवंक आसा, हेरांक तुजी काकूळ तुवें करूंक आसा. कशें आमच्या सोम्यान दाखयल्या पळय बोगसण्याची, दयाळ्याची काकूळट. आज हें सगळें आमचे थंय तें प्रत्यक्ष जायचे, आमचे थंय ती जर वाळत जाय. आनी एकल्या सांगून न्ही, म्हजे थंय ती वाळत जाय. आयकुया गी. तर पयलें उतर आयकुया. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 1:8-9. पयलें आमी वळख जाय हांव पातकी म्हणून. हेरांक दाखोवचें न्ही, पयलें आमी वळख जाय. आनी जेन्ना तूं वळखताय जाल्यार तुका बोगसणें जेजू दितलो. ऐका 1 John 1:8-9. आमचे थंय पातक ना म्हूण आमी म्हणूं जाल्यार आमकांच आमी फटयता. तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो. पळया न्ही सगळ्यां खोटें करतलो. न्हू वळ परत वास. पूण आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो. कोण बोगशिता? जेजू बोगशिता. वैमू देखून जाकोबाच्या पत्र अवस्वर 5:19 आनी 20 आमी आयकुया. जेम्स 5:19-20. पळया एका पातकी मनशाक वायट वाटेंतल्यान तुवें पाटी हाडल्यार तुजा एक आत्म बाचाव करतलो आनी तुजी पातकां तो बोगशितलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक पातकी मनशाक एक वायट वाटेन चलतल्यांक तूं पाटी हाडताय जाल्यार देखून कोणी पाटी आसा जाल्यार म्हणजे हांगा हॉलान म्हणचे न्ही, कोणी संवसाराच्या वाटेन चलता जाल्यार तुमी पाटी या सोम्यातय रावा आनी सोम्याक तुमी ऐका. तुमची पातकां तो बोगशितलो. तुमचे सगळे त्या अपराध तो पुसून धुवन काडतलो. ऐका म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताच्या वाटेंतल्यान पयस सरत जाल्यार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतलें जाणा जावं. जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेंतल्यान पळया, जो कोण एका पातकी मनशाक सूख वाटेंतल्यान पाटी हाडता तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. आत्मो खंयच्यान आयला? देवातां. देव आत्मो. पळय, देवातावनूच आयला आत्मो. आनी एक आत्मो तूं जर तर वाटयताय जाल्यार, पाटी हाडताय जाल्यार, वायट वाटेन वेतेल्याक तूं पाटी हाडताय जाल्यार तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. एक आत्मो मरणांतलो तो वाटयतलो आनी जायत्या पातकाचे बोगसणें जोडटा. जायत्या पातकाचें बोगसणें तूं जोडून घेतलोय मोगाच्या भावा भयणीनो. पळया न्ही, आज वो बोगसणेचो संदेश असो देखून पळया न्ही, तातूंत तूं 14-15 वळू देखून आमी हेरां खातीर कित्याक मागत जाय. आज हांगा विनवणी आसा वैमू. म्हजो उद्देश वस्तू कोणी पातकी आसा जाल्यार, कोणी वाट चुकोवन गेल्यार तांणी वाट चुकोवन गेल्ले आनी परत हांगा येजें म्हणलें एकच म्हजो उद्देश. त्याच खातीर हांव मागोवन आसा आनी खंयच्या उद्देशाक हांव मागना. पयलें जाय कित्याक देवाचें म्हणटा देवतर म्हणटा न्ही, सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, हेर सर वस्तू तो तुमकां दितलो. आमी मनीस कितें करता जाणान गी, हेर सर वस्तू सोदता पूण जेजूक सोदिना. जेजूक सायडीन दवरता. जायना. पयलें सोदा देवा. देखून हांगा वास आतां ती वळ वास 14-15 वास. तुमचे मदीं कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोवंक धाडून ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरें करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेली खंयची पातकां ती जावं ती ताका बोगसतली. ऐकले गी परत वास. भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरें करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आनी आदारलेली खंयची पातकां ती जावं ती ताका बोगसतली. पळया न्ही, खंयची पातकां आदारलेली पातकां या सोम्या सरसी येताना तो बोगशिता. देखून पळया न्ही, दानियल प्रवादी आसा, लोकां पासून मागता, तांची पातकां बोगसूंच्या खातीर मागता. जावं परत दावीद आसा, तोय पातकां बोगसण्या खातीर तो मागता.
देखून आम्ही ऐकूया पळया दानियल प्रवासाच्या पुस्तकांत अवस्वर 9 4 ते 6 आम्ही ऐकूया ते हेडिंग वाच डॅनियल चॅप्टर 9 4 to 6. लोकापासून दानियेलाचे प्रार्थन. कोणापासून लोकापासून आता अंगा असल्यापासून आमचे प्रार्थना किती जाऊन असं ऐका. दानियल पळया कशी प्रार्थना करता पळया. सर्वेस्परामच्या देवाकडे हांवें प्रार्थन केले आणि अशी उसारणी केली. अशी उसारणी केली. सर्वेस्परा तूं वर्तो आणि बिरांकुळ देव. तुजो मोग करतात आणि तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडे तू तुजो करार सांबाळता. पळ्यात तू तसं करार सांभाळताय आज्ञा पाळताय वय मो जर देवाचे उतार तू पाळताय तेवढ्या उतरांच्या आमच्या खंतरांच्या त्या उतरांना ऐकले मो कोण सोम्याच्या पायांतळा बसता चड वेळ सोम्याक दिता ताणें भिवची गरज ना. सोम्या लागीं काडुल्लो वेळ केदींच कितें म्हणटात व्यर्थ जायना. सोम्याच्या पायांतळा बसलो वेळ आतां हांव इतलो वरां आमी इतले भाव भयणी आसा कितलीं वरां सोम्याच्या पायांतळा हांगा बसता हांव व्यर्थ गी. हांगा उर्बा वाडटा धैर्य वाडटा संवसाराची खंत तुका मागीर दोसिना मागीर एकच खंत सोम्या तूं केदाळ येताय एवढो भावान सांगले बरें. म्हाका आमकां संवसारांत रावूं खुशी गी सोम्या सोव्या रावूं खुशी. संवसारांत तुमी पळयता थोडी प्रायाचें आसात न्ही कितल्या कश्टान आसात थोडी मोर मागोवन घेवन आसात मागोवन घेवन आसात पूण मोर न्ही येना. पूण जायत्यांक पळया जेजू कसो थोड्यांक कळीत आजी सांगलां पाद्रा बडो सांगलां मू पयल्यान ते कळीत करता संतोष आसा की ना. आनी मुखार वाच. आणि तांकां तुजी दया दाखयताय. दया दाखयताय. आमी पातक केले आमी वायट केले आमी खोटेपणान चल्ले आणि तुजेर उपराटले हांव. पळय तो दानियल वळखता लोकांचें खोटेपण तो वळखता आमी खोटेपणा धरलां देखून मुखार तुज्या आज्ञा आनी नियमांतावन आमी पयस सरल्या. तुज्या नांवान आमच्या राया फुडाऱ्या पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकांकडे उलयले त्या तुज्या सेवका प्रवाद्याचे उतर आमी आयकूंक ना. आमी आयकूंक ना. कितले बटी सांगला न्ही हांगा प्रवाद्यान दिल्ली उतरां सेवकान दिल्ली उतरां जागृत सत्राय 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 कितली सत्राय सांगल्या रे मनीस सत्राय खाण घेवंक पाटी सरता वय मू ओ तो सांगो दी ताचें एकच काम ताका दुसरें काम नेंत काम. एक दीस कळटलें एक दीस आमी रडटले मोगाच्या भावा भयणो देखून हांगा सत्राय कित्याक आमी रडच्या पयलें तर सोम्या सोम्या असले आमी हांसोंत आसतांक विना. रडच्या पयलें सोम्या सोम्या रावल्यार सोम्याच्या एकवट रावल्यार ताचें उतर आयकल्यार त्या जिविताचें उतर जावन तें उदक या ताचें उतर आमी खेल्यार आमकां मागीर दूख आसाय. देखून हांगा प्रवाद्या मुखार तो सांगता देखून पळय वळखता आनी तातूंचो मुखार आमी आयकुया 8 ते 10 वास. वय सर्वेस्परा आमच्या रायाची आमच्या फुडाऱ्यांची आणि आमच्या पुर्वजांची तोंडा लचेन बुडल्या. कित्याक सगळ्यांनी पाता केला कोणी ना तांकां फुडारी नात या जागी नात कोणी नात संवसारांत कोणी नात बरो म्हणलो ना देखून तो प्रार्थना करता. आनी मुखार कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केले. तुज्या विरोध आमी पाता केला. देवाचे 10 उपदेश वय मू आमी कितले बटी हांगा अवकाश मेळ्ळा दैत्यान तो अवकाश गळशिला जाल्यार आमी कळीत आसो न्ही ह्या उपदेशा वयर आमी भायर गेल्या जाल्यार हांगा पळया कसली तो खाकूळत मागता लोकां खातीर प्रार्थना करता. आनी मुखार पूण सर्वेस्पोर आमचो देव काकुळत करता आणि बोगसण दिता. पळया न्ही तो बक्षिता तो काकूळ दाखयता. ताणें काकूळ दाखयल्या वय मू तर आमी काकूळ दाखोवंक आसा की ना. ताणें आमकां बक्षिलां आमी हेरांक बक्षिजे की नाका. ताणें दया दाखयल्या आमी दया दाखयचे की नाका. देखून आज ही शिकोण मोगाच्या भावा भयणीनो तो दया दाखयता तो बक्षिता ताची काकूळ आसा. आजून तो 19 वळवास 19. सर्वेस्परा आयक सर्वेस्परा बक्षी सर्वेस्परा आयक सर्वेस्परा बक्षी सर्वेस्परा कान दी आणि तुझेच पासोत म्हज्या देवा गळाई करी नाका. कित्याक ह्या शहराचेर आणि तुझ्या परजेचेर तुझे नाव आसा. पळय ह्या परजेचेर ह्या शहराचेर तुझे नाव आसा. कसो दानियल प्रार्थना करता पळया मोगाच्या भावा भयणीनो. आज मागण्या न्ही एवढं पाद्राबाने सांगला ह्या मागण्याचो प्रत्येक जायत्या जोडल्या जाल्यार साक्ष दिवंक भियेतात. पण मोगाच्या भावा भयणो सोम्या मुखार येवंक केदींच भियेनाका. कित्याक आमची तोंडां लजन पडल्यान देखून थंय दानियल प्रार्थना करता. आज आमची तोंडां लजन पडल्यार वटना सोम्या थंय येया तुमच्या मुखामळ परत जळटले.
लज येंदू बुडला म्हणून तुम्ही पयस गेल्यार ती लज तुमकां मरणाक व्हरता, पूण ती लज काण घेवन तुम्ही सोम्याच्या पांयात रायल्यार तुमची लज तो पयस करता आनी एक मुकूट तुमकां दवरता. काल आमी आयकलां वेंचीक पुताची ओपार. लजयेक पडुल्लो, लजयेन पडला तो फाटीं आयलो की ना सोम्या सवें, आनी सोम्या सवें तो भद्र रावलो. दावेद पाताकर पातका लजयेन पडुल्लो, पयस गेलो की सोम्या सवें भद्र रावलो. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हांव रावतलो म्हूण तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत रावलो. प्रद्वारांत सांपडली स्त्री, आज ऐकला प्रद्वारांत सांपडली स्त्री लजयेन पडली, संवसारा फाटीं गेली, सोम्या सवें रावली. मगदलाच्या मरयेक पळया निंगी निमाणे जेजू जिवान जालो तिका मेळ्ळो पळोवंक, भाग पळया. आज त्या सामार्याच्या स्त्रियेक जेजू भेटलो मुखार. सामार्याची स्त्री जावन न्ही, एक अनभवर्ती जाली जाल्यार पळया मोगाच्या भावा भयणो, हांगा आसा मोगाच्या भावा भयणो सत. देखून लोकाच्या शुभ वर्तमान आयकुया. आवाज वर 6 वळो 30 आनी 6 आनी 30 आनी 8 म्हणसर आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 6 36-38. तुमी दयाळ जायजय हेरांक बोगसूंच्यात. ऐका, देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तसे तुम्ही दयाळ जाया. तुमी दयाळ जाया. हेरांची सर्ती करिनाकात आणि तुमची सर्ती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात आणि तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचे ना. हेरांक बक्षिया आणि तुमकांय बोगसाने मेळटले. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, हेरांक बक्षिया. पळया हरी एक पटी ही वाचपां ह्या म्हयन्यांत आसची कशी. जिणी बदला एकच कितें जिणी बदला. कितले दीस 40 दीस मात. मागीर उडो सांगलें न्ही की ते सांगतना हांगा उडाशें तागिना. पाद्रा बरोबर सांगलें मागीर खंय आमी खंय मागीर ते खंय मेळटले 40 दिसांनी. आतां सांगलें कोणाक पाद्रा गोत्तलो, पूण म्हाका कळीत सागिना. हांव पास्काच्या बेस्ता दीस खंय आसलो म्हाका कळीत सागिना. क्रिसमसाच्या राती हांव खंय आसलो म्हाका कळीत सागिना. तर म्हाका हें उतार लागू जाता की ना. पूण आज हांव थंय आसा. आज खंय आसा. आज तो थंय आसतना तो खाल तो सोड सोडला. एक पळय एका वेळार पळया खंय सोलून येताना, आज हांगा पतीन आसा देखून सांगता, खंय येताना बायकार की खंयच्यार येताना खंय एक वायनशें पळोवंक ना. रप्प आवाज येता, ते ब्रेक घाली येत नाल्या जायना. आज खंय ब्रेक पडल्या. कितें वाचलें 20, 30 आनी 8 वळ वाच. हेरांक दिया आणि तुमकांय दितले. बरत्या मापान दांबून हालोवन आणि बरोवन तशें मेसून तुमच्या लेसान घालतले. पळया मोगाच्या भावान सत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. मुकली वळ वास, मुखारी वास. ज्या मापान तुम्ही मेसून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेसून दितले. हेरांची सर्ती करिनाकात आणि तुमची सर्ती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात आणि तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचे ना. हेरांक बक्षिया आणि तुमकांय बोगसाने मेळटले. आता कितें देवाचें उतर वाचलें पळय. आतां तुमी आयकलें वय मू. हें आमच्या जिवितांत एकदम म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत एकदम हें 100%. कित्याक हेरांची दया दाखयल्ल्या वरवीं, हेरांची दाखाकूळ केल्ल्या वरवीं, हेरांक दिल्ल्या वरवीं आज म्हाका दोडत्यान फाटीं मेळ्ळां की ना. मात्र न्ही हेरांक हांवें बक्षिल्ल्या वरवीं म्हाका बक्षाने मेळ्ळां की ना. हाच्या वर्त्यान आयज समेच्या पांयां रावचे भाग मेळ्ळां की ना. तुमकां सगळं मेळचें सड म्हाका लागीं हांगाच सोलो. आतां खंय म्हणी आतां पळय फ्लायटां बंद. चिंती आतां मार्गार खंय म्हणी मारो खंय ह्या स्टेटींतल्यान त्या स्टेटीक ह्या जिल्ल्यांतल्यान त्या जिल्ल्या वचोन जाय खंय म्हणी आड घालल्यार म्हाका काय जिल्लो बदलूंक आसा. 2 मिनटां जंप केले हांगा आतां पलतोडी तितलेंच. पळया मोगाच्या भावा भयणो, हें भाग आमी आपणायजे. सोम्या सवें रावतना हें भाग आमी आपणायजे. इजाया 33:2. इजायाचो बूक आवाज वर 30 आनी 3 वळ 2. पळया कशें तोय इजाये कितें म्हणटा, सर्वेस्परा आमची दया कर. पळय ऐका. सर्वेस्परा आमची दया कर, आमी तुजी वाट पळोवन आसाव. हर एक सकाळी जा तूं आमचो बावळो, विघ्नाच्या वेळार आमचे तारण. पळय कितें म्हणटा, हर एक सकाळी उठता गी, हर एक सकाळी सोम्याक आमी उलो मारता गी. मारतात जाल्यार तुजो बावळो जावन सोमी रावतलो. एक उडास दवरा. हें कित्याक म्हळ्यार ल्हानपणार माय म्हाका 5 वरां उठयतली मार म्हणल्यार बरी. येद असो भुरगो जावं पुरो तेर्स, जावं पुरो मागणें, जावं पुरो आमोरी, कितें जावं दी 5 वरां उठयतली. आनी आमी वयर मागणें करत सगळे बैलाक आयकतले. आतां ती मागणें खायना, आतां आयकूंक खायना. आतां ते मायका जाल्यार खंय आयकता न्ही गी. आमकां सकाळीं उठोवं जाता गी मागण्याक.
जर तुम्ही सकाळी उठून हांव तुमकां सांगना मुखार तुमी तूं बसा इल्लो वेळ जेजूक दिया ते मागणे तुम्ही ऐका सोम्याचो बावळो तुमकां लागतो तुमकां कितें वास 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 हरी एक सकाळी हरी एक सकाळी एक दीस न्ही एक दीस आमकां आळस येता म्हणजे हरी एक सकाळी जा तूं आमचो बावळो जा तूं आमचो बावळो केदाळ तो बावळो जाता तुवें ताका वेळ दिल्यार मात तो बावळो नाल्यार तो बावळो न्ही मला खावळोच तूं तुमचो मागीर उडास दवरा तुका बावळो जाय की कावळो जाय बावळो असल्या कावळ्या धरून जागिना बावळो तूं नाल्यार कावळ्या कशें धरचें असो अर्थ कितें म्हळ्यार तूं सकाळी उठून सोम्याक उलो मारताय जाल्यार तो तुज्या आदाराक येतलो आनी विघ्नाच्या वेळार विघ्न आतां विघ्न आयलांगिना मुजेर आयले विघ्न हे निवारण कारण कितें सोम्याचो बावळो हांवें धरल्या वरवीं त्या मागण्याचो प्रतिबळ जावन दया दाखयल्या वरवीं काकूळ केल्या वरवीं हेरांक दिल्ल्या वरवीं ताणें बरोवन दामून फाटीं दिलें म्हाका मोगाच्या भावा भयणीनो ही उतरां पळया ह्यो खाली बायलांनी तुज्या भितर जिवीत जाय वळाची इजर वळा जाय सकाळी कशी आमी आयकल्या ती जर मोगाची जर कुरपेची जर दयाळची जर न्ही हां पळया मोगाच्या भावा तर मुखली वळ आमी आयकुया 30:18 ऐका इजाया 30:18 ऐका ताचेर बरवसो दवरतल्यांक तो दया दाखयता कोणाक दाखयता कोणाचो बरवसो सोम्याचेर आसा पूण म्हाका हें उतार ल्हानता न्ही जावं पुरो दुसरें पुरो आसल्यार हांव म्हजो विश्वास सोम्याचेरूच दवरनासलो विश्वास सोम्याचेरच पूण करतालो मात दुसरें तान्नाडी कामां ताकाय पळोवचें आकाय पळोवचें ताच्या पांया म्हणा पडचें आच्या पांय ताकाय किस आकाय किस आतां पुरो ना तें पयलींचे गजाल आतां वास पूण सर्वेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा तुमची काकलूत करूंक तो उडता तुमची काकळूत करूंक तो उडता कित्याक सर्वेस्पोर न्यायनितीचो देव ताचेर बरवसो दवरता ती सुभागी पळया ताचेर बरवसो दवरतात ती सुभागी कोणाचेर बरवसो सर्वेस्पराचेर म्हणजे जेजूचेर बरवसो दवरता ती सुभागी देखून हांव वाट राखोन आसा म्हणटा मिका प्रवादीचें पुस्तक आवस्वर 7:7 ताची वाट हांव राखोन आसा पळोवन आसा म्हणटा आनी त्या देवाचेर हांव बरवसो दवरता आनी खंयच्याय देवाचेर न्ही जो आसा तोच हांव म्हणल्या देवाचेर जो आसा तोच हांव म्हणल्या जेजूचेर ऐका पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव बरवसो दवरतलो उडा ऐकला न्ही सडवणदाराच्या जरीतावन संतोषान तुमी उदाक ओडतेल्या सडवणदाराच्या जरी तावन संतोषान तुमी उदाक ओडतेल्या बळवंत रक्षक जालो म्हजो उल्हास दिवचें येगीत सासणीक उदक तूं व्हरतलोय काळजान संतोष बरीत सडवणदाराच्या जरीतावन संतोषान तुमी उदक व्हरतेल्यात परत तितू वळा वास पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव बरवसो दवरतलो सडवण करतल्या देवाचेर हांव विश्वास दवरतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो म्हजो देव म्हजो सोमी म्हजे मागणे आयकतलो पळया न्ही कसलो बरवसो न्ही तर ह्या बरवशान आसतना आमकां खंत आसा गी मागीर आमी निरसाची गरज आसा गी काम आसों दी काम नासतना वचों दी ताचेर बरवसो दवरतना तो दिता गिना आईने वेळार तुका कितें गरज सगळें तो दिता मोगाच्या भावा आनी भयणी कांयच भिवची गरज ना पूण तुजो विश्वास त्या देवाचेर सोम्याचेर मात्र आसल्यार मात्र आईने वेळ तो दिता ते दळमसर तुका कांयच ताची दया मेळची ना जर आमी त्या सोम्याचेर विश्वास दवरता ती दया आसा तुजेर आनी म्हजेर देखून खंयच्याच परिस्थितींत ती आमी खंगल जावचें न्ही चंचल जायनाका खंगल जायनाका आसतलो पंत पर्यांत लागींच पळय आमी कितले बरें जर म्हणटा वयमू हो विश्वास आसा जाल्यार तुका ताची दया आसा काकुळती आसा ताचें बक्षणय आसा तुवें मागीर भिवची गरज आसा भिवची गरज ना कीर्तन 103:3 पळय
त्या दाळा तुझे सगळे अपराध तो पुसून करता. कीर्तन श्याम 103 वास. सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता, आ. सर्व तुझ्या पिडा पयस म्हणे करता. आणि की ताचेर भरवसो दवरतना तुझे अपराध आणि बक्षिले तुझी पिडा तुझी गुण केली. परमनंट तुझी पिडा गुण करता तो मागीर. परमनंट. मागीर तुका इंजेक्शन दिवची गरज ना, गुळी दिवची गरज ना, डॉक्टरची वरची गरज ना, ॲम्ब्युलन्स हाडची गरज ना. परमनंट तुका सुटका. बेनिसता न्ही गी ऐकता ना. ओ कितें सांगता कोण ना म्हणून. या सुडक्याक राखो रावा मगाच्या भावा भयणो. संवसाराच्या 4 दिसाच्या सुडक्याक तुम्ही बिलकुल आशा नाकात. सोंड सोडा. आशा आसा जाल्यार हांवें तुमकां सांगता, तुमकां संवसाराची आशा आसा जाल्यार ती सोंड सोडा. त्या सोम्याची आशा धरा. पळया तुमचें जिवीत ह्या संवसारान कशें जातलें पळया. आज हांव सुरसुरता जाणा न्ही. ही आशा म्हाका पयलें कित्याक येवना गी म्हणून. पूण जाल्यार निमाणें सोराक मेळ्ळ्या की ना. मेळ्ळ्या की ना. हां आज देवाचें उतर आमकां अशें दितळ करता, अशें आमकां बक्षिता, अशें ताची काकूळ दाखयता, अशें ताची कृपा वळयता. सकाळी आयकल्या की ना कृपा. कसली कृपा आमकां मेळटा, कोणातान मेळटा. हें गरज जेजू दिता तुका कृपा. जेजू दिता तुका बक्षाणें. जेजू तुका दाखयता दया. आनी कोणी तुका दया दाखोवंक शकना. संवसाराची थोड्या दिसा मात्र तुका वळख आशिल्ल्यांक आनी कोणाक काय गरजे मात्र तूं कश्टान पडटाना मागीर कोणी आसना. पूण जेजू कश्टान पडटा आसा की ना. तुज्या सांगाता संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सवें आसतलो. कोणें सांगलां. जेजून मात्र सांगलां. हाच्या उपरांत कोणें सांगलें आसाय. हांव आसा म्हणटात. आसा म्हणलो अखेर पर्यंत आसाय. अखेर पर्यंत उरसो जेजू मात्र. मनशाक कितलेंय पळय सांगल्यार मनशाक खंय म्हणसर मनीस फाटल्यान येता. लास्ट म्हण येता फोंडा गाड्या म्हणसर येवन देव येता म्हणसर 2 जाण कशें म्हणी देव येता लो रे म्हण कशें देव येता न्ही गी. आतां तशें आतां लाट्या आयल्या. लाट्यार सुलाब जाता न्ही गी. काय म्हणी दुखोल एक. पयल्या खाय ना एकल्या दोगांनी आमी देंवताल्या फोंडांत. ह्या पंथार हांवें आनी एकल्यान जॉर्जी म्हण आसलो. आतां तो सरला गेला हॉस्पिटलचो. ताणें देंवचें फोंडांत. वयता दोगांनी देंवन दिवचें आनी आमी दर सकयल देंवचें. मागीर फेटर फायदो जालो मागीर वयर येवचें. अशें आशिल्लें पयलें. आतां बरो लाट्या आयल्यात सोबीत. कांय प्रॉब्लेम ना. कशेंय देंवन जाता. थंय म्हणसर हांव कितें दाखलो थंय म्हणसर मात मनीस येवंक शकता. मागीर पयलें माती घालताले आमी. आतां बरो घालताले. आतां बरो तें टिश्यू दवरचें न्ही गी. ते कश्ट खर्च घाल्याक म्हणून. आतां बरो विचार फुलां घाल्यार जाली म्हणून. कित्याक फुलांचो तोसो म्हणून हांव कितें सांगता. थंय म्हणसर मनीस मात येवंक शकता वय मू. ताच्या उपरांत आसाय. पूण थंय कोण म्हणी आसाय. ताचो आत्मो ऑलरेडी खंय वचोंक जाय एवढं भावान सांगलां वय मू. मागीर ह्या भावाने उल्लेख केलो. थंय तान हांगातान थंय धाडूंक जाता. हे पुरा खाली संवसाराचेर मात नियम. हे नियम जर तुवें आनी हांवें सम्यास अशें वचोंक जायना. माते वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 8, 7 आनी 8 दोनी वळा ऐका. पळया न्ही तो भावार्थ तुका आसा जाय. जेजू म्हाका बरो करता, जेजू म्हाका रगता म्हणलो भावार्थ तुका आसा जाय. शतपदीक आसल्या भावार्थ वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 8, 7 to 8. जेसू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. हांव येवन ताका बरो करता. शतापतीन साप दिवन म्हळें, सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. पळया सायबा तूं म्हज्या घरा भितर येवंक हांव योग्य न्ही. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. म्हजो साकर बरो जाल्लो गिना तसो साकर बरो. पळया जाकेवानी तेंच केल्ले वय आमी या आयकोया जाल्यार लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 19 थंय वळू 7 वास. लोक 19. जाकेव सरारा देवून आयलो सरारा देवून आयलो आनी व्हड संतोषान ताणें जेजूक स्वागत व्हड दिलो. संतोषान जेजूक स्वागत केलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो सावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक पळय लोक गुणगुणो लागलो. पूण जाकेव सगळा हुचीर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटीन दिता. कसली दया दाखयता पळया. कसली दया कसली पळया ती. आनी मुखार जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घरा बाचावी आयच्या आयल्या. दिसा ह्या घरा बचावी आयल्या. कित्याक होय अब्रामाचो पूत. होय अब्रामाचो पूत. न्ही जाय की मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हण आयला. पळया मोगाच्या भावा भयणो हांगासर आमकां कळटा जेजू कित्याक आयला आमकां कळटा वय मू. पळया ताच्या लागीं जायती ग्रेस्त काय आसली वय मू. पूण ताणें अन्याय केला, जायतो अन्याय केला. पूण ताणें बक्षिलें गिना, फाटीं दिलें गिना. कोणाक ताणें अन्याय केला ताका दया दाणी दाखयली गिना. पळया न्ही की आज ह्याच प्रमाणे कित्याक
ताका एक विश्वास आसुल्लो, ताचे ते एक आशा आसली, म्हाका सोम्याक पळयचें म्हणली एक आशा आसली. ताणें चिंतूंकूच ना. हांव सोम्याक पळोवन मागीर ताणें चिंतलें हांव सोम्याक एक सगळें सांगतात न्ही सोम्याक एक हांव पळयतां, पळोवन मागीर फाटीं चलता म्हणून तो आयिल्लो 100 एंत जावंक पुरो ताचें. पूण सोम्यान ताका पळयता आसतना हें म्हणटा आसतना ताचें मनूच बदललें. मागीर ताका संवसार नाका, मागीर म्हाका सोमींत जाय म्हूण बोगलें वय की ना. वो भावार्था वरवीं पळय ताका एक आशा आसली न्ही म्हाका जेजूक पळयचें. देखून तो बरो जालो की ना, जावं ताका कुडीची पिडा नासली वय मू, पूण आत्मी पिडेन तो बचाव जालो की ना. पळय न्ही आज आमी कुडीची पिडा मात्र पळयता वय मू. आत्मीक पिडा केदाळ बरी जावची. जर आत्मीक पिडा बरी जाता तुजी कुडीची पिडाय बरी जाता. कित्याक कूड मागीर तुका कित्याक आत्मा खंय आसा, आमच्या कुडींत आसा वय मू. पूण जेजून सांगला न्ही ह्या संवसारांत आसता मुसर खंत दूख पिडा हे सगळें आसतलेंच, पूण धैर्य घेया हांवें ह्या संवसाराचेर जैत सगळें आमकां आयको मेळना गी ना. तर आमकां भिरांत आसा कित्याक आमी सोम्या आसा जाल्यार आमी जैत वेल्ली परसा. हें उडास दवरा. जेजू सोम्या आसले आमी जैत वेल्ली. आमी संवसारांत गोरवांची पिडा परसा न्हय, आमी जैत्यवंत परिवारांत आमी आसली परसा. देखून ह्या परजांत येवचें म्हळ्यार ह्या परजांत रावचें म्हळ्यार हांगा व्हडांक चान्स ना. ग्रेस्तांक हांगा जेजू सोम्या कोणाक अवकाश ना, पूण ल्हानांतल्या ल्हानाक अवकाश आसा. हांगाय बसुल्ले सगळे तुमी ल्हानांतल्या हांगा कोणीय कोरडवती नात. पळोवन जाय की आत्मीक दिश्टीन तुमी पळयतात जाल्यार हांगा कोणी गरीब नात, हांगा सगळे अरबपती आसात. हांगा आमी आसची अरबपती मगाच्या बाबून आमी कोणी लाखपती न्ही, अरबपती करोडपती न्ही. अरबपती म्हळ्यार ताच्या सोड म्हाका लॅग येना, देखून हांव ताच्या वरती म्हाका सांगूंक जायना. म्हळ्यार तितले ग्रस्त काय आमचे कडेन आसा. जेजू तर आसा जाल्यार जेजू तुजे सांगात आसा, जेजू सगळें तूं आसाय जाल्यार जेजूच्या पांयां आसा जाल्यार ही ग्रस्त काय संवसार रचुल्लो कोणें? संवसार रचुल्लो कोणें? जेजून रचुल्लो. तर जेजू रचल्ल्याक सगळो संवसाराचो मोला कोणें हाडून गेल्लो? मनशांनी ल्हानशें कुडको मात्र 1 एकरो की 10 की 100 की 200 500 1000 एकरो वयमू. पूण जेजू सगळी पृथ्वी जेजूची. तर तूं जेजूच्या पांयां तळाची पृथ्वी कोणाची? तुजी जातली, म्हजी जातली. तर आच्या वर्त ग्रेस्त कोणी आसा? ह्या पृथ्वीन कितले भांगार आसा, वज्र आसा कोणाचें? ते सोम्याचें. तर सोम्या आसलें तें कोणाचें? तुजें. तर तुज्या ग्रेस्त काय मुखार आनी कोणाची ग्रेस्त काडूंक जाता? आज ह्या ग्रेस्त कांत रावा. हांव इतल्यांत सांगूंक सोदतां तुमच्या कडेन पयशे ना जाल्यार भिये नाका. फादर कितले फावटी उलयता म्हाका भारी संतोश जावचो. आमी खाली पयशे पळयता, पयशे बिलकूल पळयनाकात. ओ हे करो पिसो पयशे नासा कोणी जीव जाता म्हण ते सण सोडा मोगाच्या भाव. हे मनशांची चिंताप, देवाचें चिंताप तें न्हय. तुवें सदांकाल म्हज्या पांयां आसा जें म्हणचें चिंताप देवाचें. सोम्या रावचें म्हणलें चिंताप देवाचें. देखून पळया जेजू हांगा कशें पळय सबारांक जेजून बरें केलां की ना. जेजूच्या पांयां आयिल्ले कोणी खाली आतां फाटीं गेल्या ते कोणी फाटीं वचोनात. कित्याक? ताचे थंय दयाळ आशिल्ली. पळय कोणी एकलो बक्षुनांतल्याक ताणें बक्षिलां की ना. सगळ्या संवसाराच्या मनशाक जेजून बक्षिले की ना निमाणें खुर्सार बक्षिले मू. पळया मगाच्या बाबन माते वाचो शुभ वर्तमान हांव वचो 8 वळ 16 ते 17 का. मॅथ्यू 8:16-7. सांज जातच जायत्या देवसरला गेल्ल्या सणाक लोकांक ताचे सरशी हाडली. आपल्या एका सुत्रान ताणें देवसरांक धांवडयले आनी पिडेस्तांक सगळ्यांक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें. आमचे रोग ताणें आपणाचेर पळय आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले. पळय आमचे सगळ्यांचे रोग जेजून आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. हें सत हें उतर तुवें ते स्विकार करतना सोम्या तुवें सांगलाय आमचे कश्ट आमची पिडा तुवें काण गेलाय म्हूण हें तूं तें नियाळटाना. मुखार आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. जालें न्ही. पळय ताणें वावयली म्हणजे अर्थ कितें? आमचे सगळे कश्ट देखून जेजू म्हणटा न्ही मॅथ्यू 11:28-29 कितें म्हणटा आयकोया. येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. पळय न्ही जेजून सांगला वय मू. आतां जेजून विशेव दिता म्हणून सांगल्यार तुवें सांग जेजू तुवें सांगलाय न्ही. हांवें एंत म्हणचें जेजू तुवें सांगलाय न्ही विशेव दिता म्हणून. आज म्हाका विशेव मेळ्ळा देखून हांव सांगूंक खुशयेन आसा. तुमकां विशेव मेळ्ळा म्हण तुमी हांगा बसून आसात.
विषय नाल्यार तुमी हांगा बसता ते देखून जेजूच्या पांयांत येताना खंयची खंत धरणी नाकात आनी देवाचें उतर आयकत आसतना खंयची खंत आमकां येवन चित्त नाका खंत आयली जाल्यार देवाचें उतर वाऱ्यार येता पूण ती खंत जर आमी खंतींत खंत आसून आमी हांगा येयल्या हांगा येवन आमी खंतींतच बसता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो मागीर तुमी ते खंतींतच बरतल्यात जर खंत आसूं दी कितें आसूं दी भायर हांगा बसतना सम्या तुजें उतर केदाळे पळय देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा वय मू ती उतर आमकां धैर्यादी करतात की या आमकां काय म्हणटा ते बेश्टयतात देवाचें उतर बेश्टयता ती दिता आनी बेश्टयताना ती दितना तूं आयकून स्विकार करता जाल्यार मात तुका जैत ना तर जैत ना नाहीतर सलवणींच इजाया 53:4-5 कित्याक आमकां तें खळी जायना मगाच्या भाव इजाया 53:4-5 आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या खातीर तो कुर्सार मेलो आनी ताच्या रक्ताच्या वरणवरी ती कुर्पा ताची दया ताची खाकूळ ताणें आमकां दाखयली ना तर आमकां खाकूळ आसती ना आमच्या तसल्या ह्या खाटूर फतक्यांक ही खाकूळ मेळटी गी मोगाच्या भावा भयणीनो मेळटी गी कोणी एकलो आसा गी संवसारांत बरो म्हणलो आसा गी बरो म्हणलो आसा जाल्यार जेजू म्हणटा न्ही की म्हाका कित्याक बरो म्हणटा हांवें म्हणटा जेजू वय मू पळया कित्तर म्हजो ताची दया वास खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो पळया ताणें घेतलो क्यास्त बगोन आसलेलो देवान मार दिवन सतायलेलो म्हण आमी ताचे विशीं चिंतल्या पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो आमच्या पातका लागून तो चिरडलो ताचेर पडलेले क्यास्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या आज आमी बरी जाता जाल्यार आमचो आत्मो आमची कूड न्ही आमचो आत्मो आज बरो त्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या मोगाच्या हे गायांत गायांत कितें आयिल्लें रगत आनी कितें आयिल्लें उदक वय मू निमाण ती भालो तोपतना कितें वाडलें रगत आनी उदक त्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या वय मू हे तूं सत म्हणटाय जाल्यार मात्र तुजो आत्मो बचाव जातलो सत मनीस जाय आमी आमकां एक पीड आसा म्हणून आमी दवचे न्हय मोगाच्या आमकां एक कॅन्सर आसा म्हणून आमी बियान फाटी वयचे न्हय आमकां आज काम ना म्हणून आमी बियान फाटी वयचे न्हय काम ना जाल्यार सोम्या तें बरवसो दवर सोम्या तुवें म्हाका ह्या संवसाराक हाडलोय आवयच्या गर्भांत तुवें म्हाका विणलें तुवें म्हाका तुजो श्वास म्हज्या नाकाच्या बुडांनी घाल्लोय तुवें म्हाका आकारलोय आपल्या सारकें स्वरूप दिवन ह्या संवसाराक तुवें हाडलाय सोम्या हांव तुजेर बरवसतां तुजेर हांव पात येतां तुजेर हांव पात येतां जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येतां जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पात येतां जेजू मोगाळा कोणाक वचून धांवून वचून सांगूंक वचनाका तुमचे कश्ट तुमची पीड आयल्या म्हणून हे बेश्ट्यांनी मोगाचे असल्या कश्टांच्या वेळार सोम्याक उलो मारलो मोगाच्या भावा भयणीनो तूं सोम्याक उलो मारताय जाल्यार कोणाक सेवाक उलो मारता सेवाकाचे कश्ट जायते आसात तुका ते खळी जायना सेवाकय मनीस ताचे कश्ट कोणाक सांगता ताची दूख तो कोणाक सांगता त्या सोम्याक सांगता आनी सोम्याचेर तो विश्वास दवरतना मोगाच्या भावा भयणीनो मात्र जाता किर्तन 103:4 तुज्या माथ्यार मोगाचो एक शेलो घालतलो म्हणटा देवाचें उतर ह्या कश्टांच्या वेळार तूं विश्वास रावताय जाल्यार तुज्या अनवारांच्या वेळार तूं विश्वास रावताय जाल्यार आज तुका कितें म्हणटा दिसपडतो ग्रास काडून तुका कश्ट आसात विश्वास सोम्याचेर दवर आज तुका काम ना विश्वास सोम्याचेर दवर आज तुका भलायकी ना विश्वास सोम्याचेर दवर आनी सोम्याच्या पांयां तळा येवन बस 1 वर या 2 वरां कित्याक जेजून म्हणलें 1 वर म्हज्या पांयां तळा बसोवन तुमकां जालें ना गी जर असले सुडका जेजू दिवंक तूं राखोन आसा हात उशेवन दारार बोडोवन तो राखोन आसा म्हजीं भुरगीं येतीत गी म्हणून आनी आमी संवसार भोंवतां जाल्यार आमकां जेजू कशी दयाळाय दाखयतलो वास तुजो जीव फणांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता आयकलें गी परत वास तुजो जीव फणांतलो तुजो निवारता जीव तो पणांतलो निवारता केदाळ निवारता तूं सोम्यातय आसल्यार मात्र तूं सोम्याच्या एकवटा रावताय जाल्यार मात्र तुजो जीव तो फणांतलो निवारता आनी एक तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता काकुळटीचो मोगाचो तो मुकुट घालता जर सोम्याचो मुकुट त्या मोगाचो काकुळटीचो बोगसाण्याचो तो मुकुट पडला जाल्यार तो कोणी हालोवंक शकत की मोगाच्या भावा भयणीनो सांगा म्हाका
कोणी हालोंक शकत की व संवसाराचे मनीस तुका हालोंक शकतात की जर तुम्ही त्या सोम्याचेर विश्वास दवरल्यार त्या रक्ताचेर तुम्ही विश्वास दवरल्यार त्या अमोली रक्ताचेर तुम्ही विश्वास दवरला जाल्यार ते रगत तुका सोडीत की आबेलाचे रगत अजूनही भोमरता म्हणटा ते पळय पुस्तक वय मू आज तूं सोम्याचेर विश्वास दवरसो म्हळ्यार असो शिकोण म्हळ्यार अशी मगाच्या भावा भयणो जेजूचेर विश्वास दवरसो म्हळ्यार असो जेजू मोदें कोणाकच हाडी नाकात जावं मागण्यांत या आनी खंय संवसारांत येताना खंय सर येता ना जेजू शिवाय दुसरी वाट ना जेजूक तूं वळखताय 13 शेण्यान जेजूचो मोग करताय जाल्यार मगाच्या भावा भयणो तुका ह्या संवसारांत कांयच उणें जावचें ना एक उडास दवरा की तेंच उणें तुमकां येवचें ना मिका अवस्वर 7:18 ऐका तो एकलोच खरो देव म्हूण तूं वळखताय जाल्यार त्या झाडा मात्र तुका खाकूळ तसा खाकूळ म्हणटाना कितें चिंतात काली खाकूळ भलायकी खातीर न्हय तुज्या कश्टान हर एका रितीन तुका खाकूळ तसा ताची दया आसा तूं वाटेर चलतना तुका पांय दुखताना जावं पुरो तुका बेंगार दुखताना या तूं मंदिरात न्हिदलाय या मंदिरात आतां मंदिर ना म्हणया आतां बेड्डार न्हिदलाय पळया न्ही कित्याक आमकां मंदिर न्हिदलो उडास येता देखून ते एकत्र येवन चलता मांद्री आतां मांद्री सगळ्या आतांच्या बेळगेक मांद्री म्हळ्यार कितें कळीत आसा ना आतां मांद्री वळटलेय ना ते पूण आज बेड्डां आसात की ना नमण्याची बसल्या काडे बटन दमल्यार बेड्ड वयर येता बटन दमल्यार सकयल येता पूण बेंगटाची दूख बटन दमल्यार वयर येता उणी जाता सांगा म्हाका आमी पुरा स्पेशालिटी करना सांग मोगाच्या भावा भयणो एक आज पळय थोडे फावटी आमकां कळी जायना आमकां इंग्लीश कांय गोतूनातल्या की पळय आतां कळटा एक मिसायल येता अशें मिसायल म्हळ्यार कितें बॉम्ब अशें आसा ते फाटल्यान ताच्या भितर कितले बॉम्ब बाई सडटा गोताय कळटा पळय एक फावटी अशेंत हें देवाचें उतर तुका कशें जिवीत आतां वाचती वळू तुजे सारको देव कोण आसा तुजे सारको देव कोण आसा तुझ्या दायजांत वांसून उरलेल्या लोकांचो तुज्या दायजांत वांसून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयता गुन्यांव तूं काडून उडयताय जर हांगा आमी बसोन आसा आमचे गुन्यांव जेजू काण उडयता ताच्या उतरांक तुवें लक्ष दिल्यार सोम्याच्या उतरांत तें जिवीत आपणायलां ती दया ताणें दाखयल्या ताणें म्हाका बक्षिलां देखून हांगा आसा दाविदा बक्षिलां घेना आतां मुखार वास आनी तांची पातकां तूं बक्षिताय तूं सदांकाल राग धरिनाय बागार काकूळ दाखोवच्यान संतोषताय खाकूळ दाखोवच्या संतोषताय देखून परतून आमची काकूळत कर आमचे गुन्यांव पांयां मस्ती आमचे गुन्यांव पांयां मस्ती सगळी आमची पातकां दर्याच्या गुणायेंत सगळी आमची पातकां दर्याच्या गुणांत कित्याक दर्याचे गुंडाय दाखयल्या दर्याची गुंडाय मेजू मनशांक आदमसो साध्य आसा जाल्यार ती ताका मात्र असल्याक मात्र कळीत आसा देखून कितल्या गुणांत कोणेय मनशान वचोन आनी खंयची टॅक्नॉलॉजी वचोन ती परतून वयर काडनो जो म्हणल्या खातीर त्या गुणांत उडय पूर्वी आमच्या पुर्वजांक सापूत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुझे विश्वासीपण आणि अब्राहमाक तुझी काकूळत दाखय दाखयल्या गी ना आज त्या काकूळ तूं पात्र जाताना तुका ती मेळटा गी ना आणि ती काकूळ तुका मेळटाना आमकां बरें जाताना आमी हेरांक बरें करतना ती काकूळ उरता गी ना ती दया उरता गी ना जर आमकां मेळटाना आमच्या भितर दवरून बसल्यार आमकां मागीर ती कालीच जाता बँकांत भरून आसा अकावंट फुल्ल जाला मिनत्या वय मू फुल्ल जाला उरता थंयच आमी खदाळ म्हणचे थंय मैसूराचें KRS डॅम आसा न्ही फुल्ल उदक निमाणें परवा मे येताना लास्ट उदक आसा थंय बरलें उदक आसता खाली जाता की ना त्याच प्रमाणे जेन्ना तुका दया मेळटा तुवें ती हेरांक दया दाखोवंक आसा जेन्ना जेजू तुका पातकां बक्षिता तुवें हेरांक कितें करीजे बक्षी जाय हेरांचे गुन्यांव तुजे न्ही हेरांचे गुन्यांव ताका बक्षी जाय अशें मोगाच्या भावा भयणो देखून बेश्ट्यांनी दावीद राये काकूळ मागता किर्तन 50 आनी 1 वळी 1 ते 4 ऐका किर्तन शाम 51:1-4 काकूळत म्हजी कर देवा तुझ्या थीर मोगान तुझ्या व्हड दयाळायेन अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हजे गुन्यांव हांव वळखून पळया म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे पातक आसा सदांच म्हजे मुखार पळया ताचें पातक सदांच ताच्या मुखार आसा पूण तो वळखलो गिना अशें ताच्या लागीं दया मागतना आमी वळखत आसतना आमचे गुन्यांव वळखत आसतना तो दया दाखयता की ना ताणें सांगलां गी ना तर आमी कित्या फाटीं सरत जाय मोगाच्या भावा भयणीनो देखून केदाळय अवकाश मेळटाना सोम्याच्या पांयां ताळी येया हांगा कोण देवाचें उतर दिता तुमी पळोवंक वचनाकात जेजूचें उतर ऐका कितलें उडास येता तितलें परतून उडास दिता तो
तुम्ही ताच्या पांचरा बसताना मगाच्या भावा भयणीनो आमकां असलें कितें म्हणटात धैर्य बळ कुरपा ही शांती आनी खंय मेळना कित्याक अनुभव जाला देखून तुमकां सांगता परत परत सांगता पयलीं आमकां अनुभव जायना वेळ उतरता आतां पेज जाल्या कित्याक आतां तितले जेवीचे तितलेंच पूण तुमी तसली मोठी पेज जेवी नजो म्हूण आतांच्या पिळग्या सांगचें संवसाराचो चड मोग करिनाकात मगाच्या भावा भयणीनो केन्नाच करिनाकात संवसाराचो लेका वर्त मोग करिनाकात जेजून सांगलां की ना देखून मुखार आयकुया पळय आनी जेरेमिया आवस्वर 4 वळ 14 आयका जेरेमिया 4:14 तुजें काळीज वायटांतलें तूं नितळ कर जेरुसलेमा तुझे तारण जावचे खातीर तुझे काळीज वायटांतले धुवन नितळ कर कितलो काळ पर्यंत तुझ्या खोट्या चिंतनाक तुझे भितर बिडार दिताय संवसारांत खोटेपण आसा मगाच्या भावा भयणीनो देखून सम्याच्या पांत रावतना कितलें समाधान आसा जाणान की म्हाका निजाय की हांव आतां सम्याच्या समेत आसा जाल्यार म्हाका हो संतोष व्हरतो धोडतो संतोष पूण एक सम्याच्या घरा भितर रिकताना हो संतोष मेळटाना तुझे हजारांच्यांनी लाखांच्यांनी कोरडांची आस्त तूं मुखार म्हज्या दवर हांव ती खाण भायर उडयतलो अशें थेल दवरतलो पांयार तितून मुसर म्हजो विश्वास म्हज्या सम्याचेर मगाच्या भावा भयणीनो आज ही आशा धरलेले संवसाराची आशा धरलेले सगळ्या काल्याक म्हणटात खोट्यापणाक आशेक बुलोवण्याक तांतू पातकांत खोट्या लोळोन पाट चलतले पूण सम्याची आशा धरलेले जियेतले देखून दावेद मागता न्ही एक निर्मळ काळीज म्हाका दी म्हूण 51:10-12 आयकुया किर्तन 50:1 ओळ 10-12 एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी एक देवा निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी देवा एक नवो तीरात्म म्हजे भितर घाल तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्रत्व म्हजे कडसो काडी नाका तुझ्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी परतून तुझ्या सडवणेचो संतोष परतून पळोवन जे भाग म्हाका दी म्हूण तो बरो दिता सोम्या लागीं आज आमी अशें बरो दी जाय न्हय म्हाका संवसाराक जायचे आस्त जायचे बदीक जायचे तें जायचे हें जायचें म्हण आशा नाकात बगार आशा या सोम्या तुजो संतोष हांवें परतून पळोवच्या खातीर परत वच तितू वळू तुझ्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी उदार आत्मो मुझे तें तीर सांभाळ उदार आत्मो एक दयाळसो आत्मो काकुळतीसो आत्मो बोगसण्याचो आत्मो पेल्याचो मोग करचो आत्मो देवा तुज्या मोगाचो आत्मो त्या बिरांतीचो आत्मो असलो आत्मो मागा मोगाच्या भावा भयणो आज आमी आयकलां मू देणे ते पवित्र आत्म्याचे देणे मागा त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान तुमी रावा ना तर आमची पिडा आमकां दोसूनच आसतली जर त्या आत्म्याच्या सक्तीन तुमी त्या आत्म्याक मागतात जाल्यार सम्याक तुमी आशेतात जाल्यार तुमची पिडा तुमकां दोसची ना आसतली पूण तुमकां दोसची ना सांपाल सांगता म्हज्या कोडीचे खांटो म्हाका दोसून आसा कितले पटी सांगले 3 पटी काड सम्या काडलोय सम्यान म्हजी कुरपा तुका पुरो आज हें उतर घेया सम्या म्हाका तुजी कुरपा हांव इतलेंच म्हणजे सम्या आतां येताना तशेंच सम्या म्हाका तुजी कुरपा दी प्रॉब्लेम आसा कांय म्हणे आसता कांयच आसना मोगाच्या भावा भयणीनो किर्तन 103 ओळ 8 आनी 9 आयका कित्याक तितलो दयाळ तो तितलो खाकूळदार तो पळय किर्तन 103 ओळ 8 आनी 9 सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ सोसनीक आनी मोगान भरलेलो तो सदांकाल आरोप लावचो ना ससनाक राग धरून रावचो तो ससनाक राग धरून आमी मनीस मात ससनाक राग धरून बसता मेळ्यारी सोडना म्हणून जायते जण गेले सोडून जू गेले खूड आतां येना माती जावन कांय कितले वर्सां जाली कोण ना कितें फायदो जालो मोगाच्या भावा भयणो हें उतर तांकां मेळ्ळें आयकूंक आमकां ह्या पातक्यांक मेळ्ळां गी ना हां मुखार आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो व्यवहार करिना आमच्या गुन्यांवांक फावो तें पारीकपण घेना पळय आमच्या गुन्यांव तो पारीकपण घेता गी जर त्या वेचीक पुताक ताणें बापायन कांय म्हणी बक्षिनांतल्यान तो उरतो गी ताका जेवं जातें गी पूण त्या बापायन बक्षिल्लें गी ना कित्याक ताजे कडेन तें खावंक ना ताका खाय नासलें पुरो जालां मुक्त जालां कांय ना आनी एकच वाट बापाय मात्र आंगाय पळय संवसार आमी आसतना आमकां कळीच जायना मोगाच्या भावा भयणीनो एक आत्मीक बापाय आसा वय मू एक आत्मीक बापाय तुज्या आत्म्याची तो जतन करता
आत्म्याच्या जतने खातीर तो मागता, दीस रात मागता. आणि कोणी ताची सूख तो दाखोवन दिता आनी ती सूख दाखोवन तूं दिल्या आपणाक वळखान तूं फाटीं सरशी जाल्यार लुकसाण कोणाक? लुकसाण कोणाक? जर एक आत्मीक बापूय एक आत्मो बचाव करताले, आपलो बापूय आपल्या पुताक पळयता की ना, पुताची आशा आसा की ना. आतां पूत कश्टान पडलो जाल्यार बापूय तो पूत खंय येचे? बापूय येता की पूत बापायशी न्यायचे? पूत कश्टान पडल्यार पुतान कोणा सरशी वचचे? आनी बापूय तो राखो रावता की ना पुता खातीर? खंडीत रावता, खंडीत रावता. पूण कश्टान पडोवंक कारण कोण? पूतूच तुम बापूय. आतां तुमकां सांगता वेची पुताची गजाल. कारण कोण? बापूय पूत. पूत कारण वय मू. बापायन सांगला आयकल्लो जाल्यार बापाय सांगता आसतो की ना. यास्त पण संवसारी बापाय जाल्यार पूत खंय म्हणी सोलवलो जाल्यार बापायच्या फाटीं आयलो, बाबा हांव सोलवलो, सोडीत गे बापूय. तर बापूय संवसारी बापूय असो तुका सोडिना जाल्यार सर्गीचो बापूय तुका सोडतले. इल्ले आमी आयकोया लुकाच्या शुभवार्ता 15:20 आनी 1 ऐका. लूक 15:20-21. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी फाटीं भायर सरलो. फाटीं सरलो. पूत घरांत रावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. बापायन ताका देखलो. ताचे काळी सुरसुरलें. काळी सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली. आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारले. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. हांव योग्य न्ही. पूण बापाय आपल्या पुरो 20 वेळ वचली मू. पळया तो धांवून वचून म्हळ्यार बापाय ससी येताना बापाय ताका फळयता आनी बापाय वचून कितें करता ताका धांवून वचून फोटलून वेंग मारता. वेंग मारता म्हळ्यार कितें? स्विकार करता वय मू. वेचीक पूत वळखलो. कित्याक? ताचे उतार तो आयकोंक ना. यंतां कंतारा मुखार आसा. ताचे उतार तो आयकल्लो जाल्यार कश्टां पडते. आतां उतार आयकनासतना तो कश्टान पडलो. फाटीं आयल्या वेळार बापाय काय रागार जालोय. म्हजे उतार आयक तुका सांगलें न्ही रे वसा नाका म्हूण. आतां वस सांगले. पूण आयिल्ल्या वेळार स्विकार केलें गिना, बक्षिलें गिना. मोगाच्या भावा भयणीनो सिराका सोबूक आवसोर 20 आनी 8 वळू 2 आनी 2 तान सोम आयकुया. सिराक 28:2-6. कित्याक म्हळ्यार आमी कशें बापूय कशें पुताक बक्षिता. आतां पुतान बक्षिचे गिना, उरल्यांक बक्षिचे गिनाका, आमी बक्षिचे गिनाका. ऐका. तुज्या पेल्यान केल्लो तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बक्षतली. बक्षतली. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताज्यान सर्वेस्परा लागीं काकूळत कशी मागोंक जाय? कशी मागोंक जाय ती? आपणा सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्याच पातकाचे बक्षणे ताज्यान कशें मागोंक जाय? मासा रक्ताचो जावनी तो मासा रक्ताचो जावनी तो राग धरून रावत तो जाल्यार राग धरून रावत जाल्यार ताज्या पातकाचे बक्षणे ताका कोण दीत? कोण ताका बक्षाणे दीत? कोण दिवंक शकत? म्हाका जर आमी रागारच रावता जाल्यार आमी एका खऱ्या देवा निजा देवाक वळखता, जेजू वळखता, जेजूच्या पांयां बसता, हें सगळें सारकें सगळें आसा वय. पूण जर आमकां एकल्याचेर राग आसा जाल्यार निमाण्याक तुका खंयच्याकच उपकारा पडचे ना. हांगा देवाचें उतर आमकां हांगा तीत विता, बेंडटा आनी सवरता आनी सारकी वाट जेजू आमकां दाखयता की ना. जर आमच्या लागीं सगळें आसा, सगळें आमी सारकें करनासा. कशें थंयसर आसा न्ही एकलो कितें करता? दांत एक वांटो दिता, दुबळ्यां दिता, सगळ्यां दिता, पुरा दिता वय दिसत्या खातीर मात्र. सकाळीं आमी आयकलां बरें त्या विशयान. पूण आमी हेरांक बक्षिना जाल्यार आमकां कितें उपकारा पडटले? देखून हांगा सांगता आमी बक्षी जाय. आमी बक्षी जाय म्हणजे आमी हेरांक दया दाखय जाय. कित्याक आमकां जेजून बक्षिलां वय मू. त्याच प्रमाणे देखून माथेवाच्या शुभवार्ता आमी आयकल्या ती वपार आयकल्यार मॅथ्यू 18:20 आनी 3 मुखार वास 30 आनी 5 मुखार आसा त्या बक्षिनांतल्या साकराची वय मू. थंयसर कोरड आनी ताका देवें आशिल्लें. पूण तो ताणें सम्या लागीं म्हणजे त्या धन्या लागीं परतलें. देखून ताका कोरडाचें देवें ताणें माफ केलें. पूण 100 रुपया देवें आशिल्ल्याक ताणें माफ केलें. म्हणजे वाचती वळ आयकोवया आमी. सर्गींचे राज अशें म्हणयत वाच. एक रायान एक पावटी आपल्या साकर लागची लेख घेवंक शिवेली. लेख घेवंक धरलें तितलेच कोरड आनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो.
पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातिल्लें देखून हां. ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचे म्हूण आसलेले सकड विकूंक पळया जाय म्हूण सगळें ताका विकूंक म्हणून ताका पयलें थारायलां कित्याक मागीर सगळेंच विकीचे तितले विकल्यार पावचे नात पूण ते पुरा बायले भुरग्यांक आसता पळय पुरा विकीचे तवळ तो साकर दनयाच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोत दी. पळया ते तो बोलतो साकोर कितें म्हणटा म्हाका इल्ली फुरसत दी म्हणतो ताच्या लागीं दया मागता वय मो आनी मुखार दनी साकराचेर मोव वाडलो मो वाडलो आनी ताचे रीण माफी करून ताका वचूंक सोडलो. पळय रीण पुरा माफी केलें कसले एक भाग पळय मगाच्या भावा भयणो ताणें त्या धने लागीं परत धनीक पळय मोव वाडलो आतां कितें पळय मुखार वास पूण हो साकर भायर गेल्लो तितलोच भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगती साकर. ताणें ताका 100 रुपये देवे आसले. हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गोळो चिरडून म्हळें म्हाका देवे आसा ते आतांच फारीक कर. फारीक कर तवळ तो सांगाती साकर हाच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोत दी. पळय ताणेंय मागलें पयलीं हांव कोरडो नासलें मागलां आतां हांगा हो पळय 100 रुपये वय मू खाली 100 रुपये म्हाका इल्ली पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हूण परत लागलो. परत लागलो पूण हो साकोर आयकना जालो. आं. मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करीसर ताका ताणें बंदेन दवरयलो. पळया मोगाच्या भावा भयणो कसलें घडीत पळया असलें दया मेळत गी पयलें दया दाखयल्या दया पुरो ताका दयला ताका माफी केलां पूण माफी कर वो आनी एकल्या दया दाखयनातल्या वरवीं आखा मागीर जैलान दवर लागिना ते मुखार मुखार वास मुखार वास घडली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखले आनी जाल्ली सगळी संगत तांणी येवन आपल्या धन्याक कळयली. तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें आतां कितें करता ताका बरें कर केलें उंड्या मासाचें जेवण दिता गी ना तुवें अशें केलें देखून ताका नसत्या साकरा नसत्या साकरा तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करीचें आसली न्ही. पळया न्ही खरी आसली न्ही गी हांवें तुका दया दाखयली न्ही गी पूण तुवें दया दाखयची आसली न्ही गी धनी इतलो रागान पेटलो की इतलो रागान पेटलो गी आपणाक देवे आसलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्याच्या आदीन केलो. कसाब्याच्या आदीन केलो पळया न्ही गी जाय गी ताका म्हाजे माफी केल्ल्या तुका कोरडाचे ताणें माफी केलां पूण तुजे 100 रुपये तुवें सोडूंक तुका तयार ना एंता संवसारांत जावन आसा कशी दया मेळटली देखून जेजू म्हणटा पळया मातेवाच्या शुभवार्ता स्वर 6 वळ 14-15 जर तूं हेरांक बक्षिताय तूं कांय बक्षाणें मेळटलें जर तूं हेरांक दिताय तूं कांय दितलें हेरांच्या गरजांत पावताय तुज्या गरजांत देव पावतलो नाल्यार म्हज्या गरजांत देव बेश्टे पावना म्हज्या गरजांत देव बेश्टे म्हाका पावलाय हांव हेरांच्या गरजेन पावलां देखून देव म्हाका पावता तुमी हेरांच्या गरजांत पावता तुमकांय देव सोडिना एक दीस आतां जुत्या थोड्यांची चिंता बासोवंक पुरो ओहो म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना जायतले आसात भितर आसात भायर जायतले आसात वेळ आसा एका घंट्या भितर सगळो संवसार हालोवन व्हडला वय मू आनी आमचें कितलें आहलें कितलो वेळ लागत हालोवंक आमचे गुले इल्ले आसिल्ले हालोवंक कितलो तेंप लागत म्हाका एक पिडा पुरो पावता की ना एक कोर्टाची केस पुरो हालताच की ना ते उडलो सांगलें ते विलपीन घडले पोद आसा बेश्टे पलसांत गुले हालोवनात ते आल्ले एक कशें हालोवन झडटले म्हणल्यार कळचें ना मोगाच्या भावा भयणो जर तूं हेरांक दया दाखयता जाल्यार तुजे बॉल्स भरोनूच आसतले हेरांक दिवंक आसतले तूं कांय उरतलें मागीर हांगा बेश्टे भाव सांगना धैर्यांक कित्याक सांगतात कित्याक आशिल्ल्यांतले आमी हेरांक वांटून दिता थोडे फावटी आमी सांगता कित्याक तुमी खरी जमयल्या खातीर नाल्यार आमी वगोत बसल्यार तुमी वगोत बसतात मागीर त्या खातीर वास जर तुम्ही हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंक जर तूं हेरांक बक्षिताय तुका सर्गीचो बाप बक्षितलो जर हेरांक तूं बक्षिनाय तुका बक्षूंक सोना म्हणजे तूं हेरांक दयाळाय दाखयनाय जाल्यार तुकाय दयाळाय मेळची ना हेरांची काकूळ तूं करिनाय जाल्यार तुकाय काकूळ मेळची ना पळय थोडे जाण आसात जायते बऱ्या संद कामारांनी आसतात तांकां जायतें व्हरूंक अवकाश आसता तांणी एक उतर तें हांगा आरब्यांक सांगलें जालें तो विजा दिता पूण जायते आसात आमचे क्रिस्तांवांचे हांवें अनुभव केला गल्पांत आतां म्हाका सांगना कितल्या जाणांक तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो कितल्या जाणांक ते भिरमोन म्हाका आतां उडा आसा म्हाका सांगचें पडटा नाल्यार आमचे थोडे दिश्ट आमकां उक्ती जायना दयाळाय दाखयतले आनी दयेक भिवची गरज ना म्हणटा देवाची उतर जाकोब आवाजवर 2:13 जेम्स 2:13 ऐका कित्याक
जाणे दया दाखोवंक ना आं ताची दया वीण नीत जातली जातली दयाळाय दाखयल्ल्यानी आं. नीतीक बियसय म्हणना पळय न्ही ती भिवची गरज म्हाका आज जाय तेंच कोणी कश्टान पडल्यार म्हाका पळोवंकूच जायना कोणी कितें म्हणटा वय पूण म्हाका तें पळोवंक जायना कोणाचे कश्ट म्हाका पळोवंक जायना कोणाचे म्हळ्यार अशें बिरमत म्हळ्यार तूं जर हेरांच्या गरजान पावताय मोगाच्या भावा भयणीनो तुका कांयच उणें जायना उडास दवरा हेरांच्या गरजान तूं पावताय तुज्या गरजान देव पावतलो हेरांक तूं जेजू सरशी हाडताय तुज्या गरजान देव पावतलो भुता सरशी वंदा व्हरताय पळय ताका तुका देव तुका दया दाखयना हो संवसार सकाळी व्हडलो आयकला आमी मुखार कितें जावंक आसतलें पूण तुवें आनी हांवें जेजूच्या हातान घट्ट रावची गरज आसा खंयचेंत नियम नाका खंयचेंत धर्मूय नाका जाती नाका कुळी नाका खंयचेंत नाका काल जेजू आसल्या पुरो जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो मातेव अवस्वर 5:7 पळया दया दाखयता ती कितली भागी ही उतरां कोणाची जेजूची मू ऐका दया दाखयता ती कितली बागी आं. तांकां दया मेळटली आं मेळटा की ना महोन्नतान तुका कितें दिलां बळें तें महोन्नता म्हणजे ताका फाटी तुमच्या म्हळ्यार कोणाक जेजूच्या सांगात आसल्या फाटी दी त्या दाळा तुका मेळटलें सिराक 35:9-10 सिराकाचो बूक अवस्वर 30:5-9-10 जशें महोन्नतान तुका दिला जशें तुका दिलां हें कोणेंय तुका दिना आतां तुका म्हाका सांबाळ मेळटालें तें ताणेंच दिल्लें मगाच्या भावा भयणो खंयच आमकां ह्या संवसार कितें आसा हें कोणें केल्लें सर्वस्परान महोन्नतान केल्लें ताणें दिल्लें ताच्या खातीर दी आनी तशें तुंय ताका दी दी तुजे तांकी परमाणे उदार सा कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो आं. 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी जर तूं सोम्याक तूं दिताय सोम्याक दिवच्या म्हळ्यार म्हज्या अती ल्हाना भावा मदल्या एकल्याक दी मोग आमी सकाळांच करूंक आसा वय मू पूण चड कर न्हय सोम्याच्या एक वटांत आसल्यांक सोम्याच्या पांय जर आसल्यांक आतां हांगा तुमी कोणा पांया तांकां आसात आमी सगळीं सोम्याच्या आमच्या गरजान आमी एकामेका पावोंक आसा हांगा आसल्या मदें कोणी कश्टांत आसा जाल्यार सांगा एकामेका आमी पावोंक आसा तोंड दांबून वचनाकात बंद कर एक गरज आसा मर्जेक न्ही गरजे कितें आसा सांगा आसल्यांतले आमी वांटून हांगासर आमी घेवन आसा पाद्राबान कितलो बरें दाखलो म्हळ्यार सांगलां रेतीर घेवन तुका पयशे नात सांगा हांगा येवन विणा काडे सांगा आतां हांव सांगूंक वचना तुमी सांगा कोण नातले जाल्यार म्हळ्यार हांव कितें सांग पळय देवाची एक कसर आसलें वांटूंक जाता आनी कितें कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ तुका म्हाका दितलो त्या दाळा मात्र जे कोण जेम्स 5:16 देखून एका पासत मागा हांगा मागण्याक कितलो अवकाश आसा मोगाच्या भावा भयणो तुमकां सांगल्यार समजना आनी कितें जायत्यांक कळीत जावना येचेंगी नाका गेर घाल्लो आसात या गी थोड्यांची चिंता आसा खंय म्हाका खबर मेळ्ळिल्लीची थोड्यांची चिंता आसा खंय एक दीस गेल्यार मागीर पाद्र्याप कांय फिक्स करी जाल्यार ही भिरांत खंय पाद्र्याप कोणाकय फिक्स करिना कितले फावटी सांगलां हांगा म्हाका एकलो सांगलें न्ही गेल्यार मागीर फाल्यां ये म्हणून जाल्यार मागीर फिक्स करी खरें फिक्स हांव आतां सदां येता म्हाका कोणें फिक्स करूं ना म्हजी कशी जेजू खातीर येता हांव वय मू पळय न्ही लोकांक भिरांत पळय खंय कसली भिरांत पळय ही भिरांत वचचे भिरांत ही वचचे ना तर तूं आनी गुलाम जावन कांय फायदो ना तुवें स्वतंत्र जिणी जी जेजू हांवें जेजू स्वतंत्र करता आमकां आतां वास देखून तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा सांगा आनी एकामेका पासत मागा एका पासत मागा तवळ तुमकां भलायकी मेळटली तवळ तुमकां भलायकी मेळटली बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव सड सक्तेवन आनी फळादी फळ्या आनी फळादीक मागणी देखून हांगा मागण्यांत भरती जाया ते फळादीक मागणे सगळें बरें जातालें आनी निमाणे एक वास वास मार्क 11:25 मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11:25 आयकोवया ह्या शिवाय वय. मागण्याक तुमी उबे रावतना कोणायचेरी तुमकां कांयपुणी विरोध असल्यार ते बक्षिया बक्षिया तवळ तवळ सर्गीचो तुमचो बापी तुमची पातकां बक्षितलो खंडीत मोगाच्या भावा भयणो एकामेकाक बक्षिया तुमकां बक्षालें मेळटलें एकामेकाची दया दाखया तुमकांय दया मेळटली दुसऱ्यांची खाकूळ तुमी दाखयतात तुमकां खाकूळ मेळटली हेंच भाग सरस्पर देव आमचो स्वामी आमकां सर्वांक दिवं दी बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.